बहुमुगळा सरेस्परा बापा सर्गाने संसाराच्या धनियाने रचणारा हरेकल्या जीव आणि जीवाचा श्वास दिल्या जिवंत सरेस्परा बापा काळजान तावन तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता. तो देवांचो देव, तो रायांचो राय, तो धनयांचो धनी, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच बहुमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीची मोदीची आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, दैवी कुटुंब दिलाय, भावडती लोक दिलाय, तुका वळखली भाव भणी भुरगीं दिलाय, तांचो मोग आदार आनी सांगात दिलाय, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच बहुमुगळा बापा सगळो संसार कंदीत रडण्यांत विळापांत दुखींत आसा, काळोखांत आसा, पूण तुवें आमकां जैत्यवंत जाल्ल्या जेजूतय जैत्यवंत जाल्ल्या त्या जैत्यवंत परिवारान तुवें आमकां हाडलाय, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. सकाळीं धांवन तुजें उतार आयकुनची कृपा तुवें दिल्याय, ह्या पासत तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक येयल्या भाव भणी भुरग्यांक आमकां तुज्याच हातांत समर्पण दिता. आमचें कान उक्ते कर, चीत दिवन आमी आयकूंक, आनी आमचें काळीज तूं खालतें कर, त्या काळजान तुजीं उतरां आमी बाळगून दवरूंक. ह्या पासत तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आदार दी आनी पळयत तुमची कृपा आनी मार्गदर्शन दी. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. मोगळ भावा भयण्यानो, सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आसा आयकून आसा वय मो कोणा विशयांत? जैत्यवंत जाल्ल्या जेजू विशयांत. जेजू जैत्यवंत जाला, ताका शिकाराक उबारला, तो संपूर्ण गायच्या पावंड्यार पावला वय मो, वय गी न्हय? हें आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा, आमी जाणा जाल्या, पूण ताचेर विश्वास दवरिल्ल्या, ताचेर भरवसो दवरिल्ल्या तुज्या आनी म्हजी गत कितें जातली? आमकां कितें घडतलें? ताचेर विश्वास दवरिल्ल्या, ताचेर भरोसो दवरिल्ल्या तुका आनी म्हाका कितें घडतलें? मरण पावल्या उपरांत तुका आनी म्हाका कितें घडतलें? जीव आसतना कशें हांगा खावन जेवन भोवन आमी आसतले, पूण मरण पावल्या उपरांत तुका आनी म्हाका कितें घडतलें? काल क्रिस्तांवांनी मात्र न्हय, हर एका जातीच्या, पंगडाच्या, धर्माच्या लोकांन जाणा जायजे तसलें सत हें, आनी सगळीं जाणा जावंक आशा येतात, सगळ्यांक कितें आशा आसा मेल्या उपरांत कितें जातलें गी म्हणून. मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया, मनीस एक कितलो वायट जावं दी, खोटो जावं दी, पातकी जावं दी, कोणायक म्हण हेमकोंडाक वचोंक जाय गी? नाका, हर एकल्यांक खंय वचोंक जाय. आतां आमच्या गांवांत, देशांत, ह्या संवसारांत इतलो लोक मरण पावला वय मो, ह्या जागांनी, ह्या दुसऱ्यांनी मातयेक पायलां. कोणीय म्हणी सांगलेलें तुमी आयकलां गी, वो भाव या भयण हेमकोंडा गेली म्हणून? कोण वचनात. कोणायकी धाडूंक येनाका, पूण एकलो आसा, तिशीन या इशीन धाडटलो. आज आमी आयकलां सर्ग म्हळ्यार कितें म्हण आमी आयकलें वय मो, थंयसर सूख, संतोश, शांती, समाधान, उजवाड हाका म्हणटा सर्ग. आनी हेमकोंड कितें म्हणून आयकलें वय मो, रडणें, विळाप, दांत किर्लोणी, उजवाड ना, दया ना, काकुळत ना, बोगसाण ना, मोग ना, हें हेमकोंड. आनी तुमी जाणात मोगाळ भावा भयण्यानो, आमच्या घरांनी, कुटुंबांनी, सिमित्रेंत, ह्या हॉस्पिटलांत कितलीं हजार वर्सां जावन हो संवसार स्थापीत जाला त्या दिसांत हांव दुकां पडोवन आसात वय मो. मोर्नाच्या घरांत दुकां पडोवन आसात, सिमित्रेंत दुकां पडोवन आसात, मात्र हॉस्पिटलांत दुकां पडोवन आसात. ह्या दुकांक लेख आसा गी ना, ह्या बेश्टेंच ती. ह्या दुकांक कांय म्हणी फळ आसा गी, तें बेश्टेंच. सकाळीं ब्रदर विक्रमानी तुका आनी म्हाका आमकां सांगलें, मरण नातलेलें घर आसा गी? ना मोगाळ भावा भयण्यानो, दुकां वाळय नातलेलें, दुकां पडोन नातलेलो जागो ना. ह्या दुकांक अर्थ आसा गी, ह्या दुकांचें फळ आमकां आसा गी. ह्या जायते फावटी आमी आयकलां सर्ग ह्या हेमकोंड आसा गी, ह्या एक काल्पनीक गी. सर्ग ह्या हेमकोंड आसा गी, ह्या काल्पनीक गी. हे आमी देवाच्या उतरा मुखांतर थोडो वेळ ध्यान करया. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया, सरस्पर देव मनशाच्या उत्पत्ती विशयांत दाखयता वय मो, सांगता वय मो. मनशाची कूड कशी जाली, मनीस कसो अस्तित्वाक ह्या संवसाराक आयिल्लो सांगता की सांगना? मनशाच्या उत्पत्ती विशयांत तो सांगता जाल्यार मनशाच्या अंता विशयांती, मरणा विशयांती, मेल्या उपरांत ताजो आत्मो खंय वेतलो त्या विशयांती देवाचें उतर सांगता. पळया, उत्पत्तीचो बुक वस्वर 2:7 आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 2:7 ऐका, कितें म्हणटा? तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो, आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी
जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. मनशाक कसो केलो धरणीच्या मातयेचो केलो वय मनशाची उत्पत्ती कशी जाली, कूड कशी आयली, मनीस कसो ह्या संवसाराक आयलो म्हणून देव सांगता जाल्यार मनीस मेल्या उपरांत ताका कितें घडतलें, ताजो आत्मो खंय वेतलो, कितें जातलें, ह्या विशयां ती देव सांगता मोगाळ भावा भयणानो. सांगता की सांगना? सांगता. 3 संवसार आसात. कितले संवसार? 3 संवसार. एक काळोखाचो संवसार, एक उजवाडाचो संवसार आनी एक आत्मीक संवसार. काळोखाचो संवसार आमकां पळोवंक जायना, आत्मीक संवसार आमकां पळोवंक जायना, पूण उजवाडाचो संवसार आमकां पळोवंक जाता. त्या उजवाडाच्या संवसारांत आमी आसांव आतां. आनी अंधकार ह्या काळोखाचो संवसार पयलोच आसलो. ह्या काळोखाच्या संवसारांत हांव देवान उजवाडाचो संवसार कितें केलें? विंगड केलो. आमी आयकोव्या देवाच्या उतरां मुखांतर. उत्पत्तीचो बूक अवस्वरी 1:2-4 पर्यंत ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1-2-4 ऐका. पृथ्वी निराकर आनी रिती आसली. आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो पळय, ह्या काळोखाचो संवसार पयलोच आसलो. आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतले. देवान म्हळें उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. पळया, उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. म्हणजे काळोखाचो संवसार पयलोच आसलो. देवान उजवाडाचो संवसार ह्या काळोखाच्या संवसारांत हांव कितें केलें? विंगड केलें. आनी ह्या उजवाडाच्या संवसारांत आज तूं आनी हांव जिवन आसां. आनी ह्या उजवाडाच्या संवसाराचो खरो उजवाड कोण? त्या उजवाडा विशयां आज आमी आयकले वय जुवांचो वंजेला वस्वर 8-12 बिवळ. ह्या उजवाडाच्या संवसाराचो खरो उजवाड, ह्या खरो सूर्य कोण पळया. जॉन चॅप्टर 8:12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आजी आमी आयकलें देवाच्या उतरांत. फादर जेरीन आमकां त्या वाचपांतलें आमकां सांगलें वय कितें आमी आयकलें? तो उन्नतेक पावला, तो संपूर्णकायेक पावला, संपूर्णकायेच्या शिकाराक तो पावला, पूण कोण ताका सत मानतात तसल्यांक तारण दिवच्या कारण तो जाता म्हणलें वय कोण? वचचो जेजू मोगाळ भावा भयणानो. आमी म्हणटा न्ही, उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सडवणदार. देखून मोगाळ भावा भयणानो, तुका आनी म्हाका एक आत्मो म्हणून दिला वय आत्मो आसा गी ना? वो आत्मो केदाळा आमकां सोडून वेता म्हणून आमकां खबर आसा गी. देखून आमी टायम वेस्ट करूंक नजो. कित्याक एक पटी वो आत्मो कूड सोडून गेलो जाल्यार आमी कांय करूंक मागीर जायना. देखून आमी एकच एक मिनीट या एक दीस या वार आमी वेळ पाड करूंक नजो. तुमी फिल्मांत आयकलां या पळयलां जावं पळय, फिल्मांत दाखयतात. कितें म्हळ्यार आतां कोणी मरणाच्या तणीर आसल्यार, मरच्या वेळार आसल्यार तांणी सांगचें तुमी आयकलां जावंक पुरो. अळे म्हजे आवय बापूय म्हाका व्हरूंक आयलात, म्हजी भाव भयणी म्हाका व्हरूंक आयल्यांत, म्हजे कुटुंबांतली म्हाका व्हरूंक आयल्यांत म्हणून फिल्मांत दाखयतात वय पूण हें फिल्मांनी दाखयल्ल्या बरी आमच्या जिणयेंत ती घडटा, आमच्या जिवितांत हें घडटा. जायत्यांनी मरणाच्या वेळार निमाण्या वेळार तुमकां सांगलेलें हें आसूंक पुरो. अळे म्हाका कोणी व्हरूंक आयल्यांत, म्हाका कोणी आपयते आसात, म्हाका कोणी आवोज आयकता, म्हाका वचोंक सोडा, म्हाका कित्याक धरून घेता म्हूण तुमच्या कुटुंबांत जायत्या जाणांनी सांगलेलें तुमी आयकलां जावंक पुरो. म्हज्याच गांवचें एक घडीत हांव तुमकां सांगता. एक मलगडी मनीस पिडेंत आसली ती, आनी तिचे 2 पूत भायर आसले, सून तिचे सांगात आसली. निमाणे 1 हप्तो तिणें जेवण खाण पुरा सोडलें, खाली स्पुनान तिका उदक सोडतलें. एक दीस हांव गेलो तांगेर त्या मांयक पळोवंक वेताना सून उदक सोडते आसा. हांवें म्हळें, बाये कशी आसा मांय तुजी? कळ्ळें सांगचें अंद्रो. मांय इल्लीशी तकलेक मार जाल्ल्या बरी उलयता. वयगी कितें उलयता न्ही ती म्हणटा, अळे बागलार 4 जाणां येवन उबे रावल्यात, म्हाका आपयते आसात. जनेला लागीं येवन 4 जाणां रावल्यात, म्हाका आपयते आसात. म्हाका सोड वचोंक सोड वचोंक सोड म्हणटा. मांय इल्ली तकलेक मार जाल्ल्या बरी उलयता म्हणटा ती. पूण मोगाळ भावा भयणानो, हें सत जावन आसा. जेन्ना ही कूड आनी प्राण थावन आत्मो सोडून वेता पळया, त्या वेळार सर्गीचो बाप तुका आनी म्हाका आत्मीक संवसार आनी काळोखाचो संवसार दिसाचो करता. तुवें निमाणें खंय वेचें तो जागो सरस्पर देव तुका आनी म्हाका दाखयता. थोड्यांनी तुमी पळयलां जावंक पुरो, थोड्यांनी मरण पावतना
ती समाधानेन संतोषान बऱ्यान असतात, परजळ असता, जायत्या फावटी परजळ असता, शांतीन ती बेतात. म्हळ्यार तांकां तांची बरी मनशां, बरे देवदूत या बरे ताका व्हरूंक येतात. थोड्यांनी मरण पावतना तुमी पळयलां जावंक पुरो, रडणे विळाप आनी किंकराट्यो मारतात. कित्याक? तांकांय तो एक संवसार दिसता खंय तांणी वसोंक आसा पळया, ते काळे काळे येवन राखून आसले, शिंगां आसले, दांत भायर आसले, ते राखून तांकां पळोवन तेय बोबाट किंकराट्यो मारतात मरणाच्या वेळार. आमी आयकोवया, पळया, आमी ह्या कुडींत आसता वर एक मनशाच्या दोळ्यांक एक धांपाण पडलां. खंय कितें पडलां? ह्या कुडींत आसतना तुका आनी म्हाका आत्मीक संवसार ह्या काळोखाचो संवसार दिसना. देवान तें धांपाण काडल्यार मात्र तुका आनी म्हाका दिसता. कोणाचें धांपाण काडलां तांकां मात्र तें दिसता, धांपाण आसल्यांक तें दिसना. आमी आयकोवया इसाया प्रवादीचो बुकावसर 25 ओळ 7 आनी 8 ऐका. थंयसर कितें म्हणटा ऐका. Isaiah chapter 25 verse 7 and 8 वाच. ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो सगळ्या राष्ट्राचेर. कितें करतलो पडदो? राष्ट्राचेर पडलो पडदो कितें करतलो? पांगरलेले आसा ते पांगरण तो काडून उडयतलो. कोण काडून उडयता? पडदो आसा खंय तुज्या आनी म्हज्या दोळ्यांक आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, काळोखाचो संवसार ह्या आत्मीक संवसार आमकां आतां पळोवंक जायना. पूण आमी मरणाच्या निमाणे घडये पावतना मरणाच्या वेळार कितें जाता? सरस्वर देव हे पडदें कितें करता? काडटा. तूं काळोखाच्या संवसाराक वसोंगी, ह्या आत्मीक संवसाराक वसोंगी, सरस्वर देव तुका आनी म्हाका दाखयता. आनी खंय तूं घरांत आसूं दी, हॉस्पिटलांत आसूं दी, या खंयसरी वाटेर आसूं दी, खंयसरी तूं मरण पाव, खंयसर आसल्यार तो दाखयता. तुजें इटर्नल फ्युचर कितें तो दाखयता तुका आनी म्हाका. बायबलांत ती घडीत आसात. एक घडीत एक दाखलो दिता तुमकां. सकाळीं बाबा विक्रमानी तें उतर आमकां काडलें. पळया, स्टेपन आसलो वय जेजूचो शीस. सतान जियेलो, सुवार्थेंत जियेलो, देवाच्या मोगांत जियेलो, भावार्थांत जियेलो, देवभिरांतींत जियेलो. आनी तसलो मनीस मोगाळ भावा भयणीनो, अखेरेक मरण पावतना कशें सरस्वर देव ताच्या दोळ्यांचो पडदो काडटा आनी संवसारांत आसतना ताका सर्ग दिसता. पळया, दंताची कृत्यां अवस्वर 7 ओळ 55 आनी 56 आमी आयकोवया. Acts chapter 7 verse 55 and 56 वाच. पण स्तेफन पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया, सर्ग उक्तो जाल्लो. कितें जाला? पयलो दिसलो की ताका निमाणे ताच्या मरणाच्या वेळार सरस्वरा देवान ताच्या दोळ्यांचो पडदो काडलो आनी आत्मीक संवसार ताका दिसूंक लागलो. आत्मीक संवसारांत कितें कितें आसा, देव आसा, देवदूत आसा, जेजू आसा, सगळें तो पळयता. एक दीस तुजो आनी म्हजोय पडदो वेतेलो. सगळें तुका आनी म्हाका दिसतलें. कितें तूं जियेलाय तें भोगूंक तुका तयार आसा पळय तें देव तुका आनी म्हाका दाखयता. पूण हें सायन्स पाती येता की सायन्स इतलें मुखार सरलां जाल्यार सायन्स सायलेन्स आसा. सायन्स सायलेन्स आसा. सायन्साक खबर ना. कित्याक? कितलोय व्हडलो विज्ञानी ह्या सायंटिस्ट जावन दी, तो नास्तीक मोगाळ भाव भयणीनो. कोण तो? विज्ञानी कोण? नास्तीक. 99% सायंटिस्ट या विज्ञानी देव आसा म्हण पाती येतात की ते पाती येनात, ते नास्तीक. देखून सायन्स ह्या विशयांत सायलेन्स आसा, तांकां जाप मेळना. पूण तुज्या आनी म्हज्या बरें आसल्या खालत्यांक देव हें उगडापें करता. पळया, मनीस मरता वरेक नास्तीक आसूंक शकता खंय, मरणाच्या वेळार तो नास्तीक न्ही खंय. कितलाय व्हडलो नास्तीक जावन दी, मरता वरेक मात्र मरणाची घडी येतना तो नास्तीक न्ही, देव आसा म्हूण ताका दाखयता खंय. कित्याक? ताचे दोळे कितें करता? तो उक्तें करता आनी देव आसा, तुका खंयच्या जाग्याक वचोंक आसा म्हूण तो दाखयता. आतां तुमचे मदें थोडी हांगा आसूंक पुरो. हे प्र उलयतात बेश्टे, हे प्र कांय ना, हे प्र कांय जायना अशें आमचे कोडी काडटले. तुमच्या मदें थोडी आसूंक पुरो. तुमकांय नास्तीक लोकांनो, निमाणे दिसा देव आसा की ना म्हूण खंडीत तुमकां देव दाखयतलो. आनी आमी उलयता ते काणयो न्हय, पट्टू काणयो न्हय, हें सत म्हूण देव तुमकां एक दीस दाखयतलो. हर एकल्यांक आसा तो संदर्भ. पळया, बायबलांत आसली दुसरी घडीत आसात. एलिशा प्रवादी एक फावटी एका जाग्यार एका दोंगरार आसतना ताजो सेवक एक फावटी धांवून येता.
धांवून येता आनी सेवक म्हणटा, धनिया अळे दुस्मानांनी धाड घाला, तांचे घोडे आनी तांचे रथ पुरो आयल्यात, आमचेर ते झुज म्हणटात. भियान धांवून येता. धांवून येताना एलिशा प्रवादी त्या सेवकाक पळयलें कितें करता की म्हणल्यार तो सरस्परा देवा लागीं मागणें करता, मागता आनी सरस्परा ह्या सेवकाचे दोळे उक्ते कर म्हणटा. दोळे उक्ते कर म्हणटाना देव दोळे उक्ते करता आनी सरस्पराचें सैन्य तो पळयता. आत्मीक दोळे ताजे उक्ते जातात. पळया रायाचें दुसरें पत्र वस्वर 6:15-17 ऐका. 2 किंग चॅप्टर 6 वर्स 15 to 17 आमी आयकुया. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें हा, देवाच्या मनशाचो सेवक उठो देवाचो मनीस म्हळ्यार तो एलिया प्रवादी भायर गेलो. तेन्ना ताणें सैनीक दळान हा. घोड्या आनी रथां सोवे शहराक वेडो घाल्लो ते पळयलें. हा. ताणें एलिशाक म्हळें, तो सैनीक भियालो तांकां पळोवन आनी एलिशाक म्हणटा, हाय म्हज्या धनिया, हाय धनिया, आमी कितें करचें? आतां कितें करचें? तो भियेला. एलिशान जाप दिली, भिये नाका. भिये नाका. तांचे सवय असलेले प्रास हा. चड आमचे सवय आसात. हा. उपरांत ताणें प्रार्थना केलें, हा. सर्वेस्परा ताणें पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर. ताणें पळोवच्या खातीर दोळे उक्ते कर. आनी सर्वेस्परान सरस्पराने सेवकाचे दोळे उक्ते ताचेय केले. दोळे उक्ते केले. आनी ताणें एलिशा भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलोलो देखलो. आत्मीक संसार ताका कसो उक्तो जालो पळया मोगाळ भावा भयणानो. प्रवादी मागता, आज आमी सरस्परा देवा लागीं मागाचे, आत्मीक दोळे उक्ते कर म्हणून मागाचे. खंयचे दोळे? ह्या दोळ्यान तिका आली कुंकणांनी बकरे मात्र आमकां दिसतात. एलिशा प्रवादीन मागलें, सरस्परा ताका दिश्ट दी, आत्मीक दिश्ट दी, ताचे दोळे उक्ते कर, तो पडदो काड, तुजे सैन्य तो पळोवन दी, तुजे देवदूत तो पळोवन दी, तुजे रक्षण तो पळोवन दी. आनी एक घडीत आसा, अब्रामांची बायल कोण? सारा. सारा त्या सांगात आनेकली आसली. कोण ती? हागार. दोगांकी 2 पूत वय मो. हागाराचो पूत इस्माईल आनी साराचो पूत इजाक. दोगांच्या घरा गडबड जाता वय मो. गडबड जाताना कितें म्हणटा सारा, तिणें आनी तिच्या पुतान हांगा रावचें नाका म्हणटा. घरांतल्या कितें करता? भायर घालता. भायर गेल्या उपरांत रानांत, अट्टंग रानांत रोडोन आसता, भुरग्याक दिवंक दूद ना. सरस्परा लागीं मागता आनी सरस्पर देव तिचे आत्मीक दोळे उक्ते करता, पडदो काडटा आनी उदकाची झर तिका दिसता. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 21 ओळी 19 ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 19 ऐका. देवान तिचे दोळे उक्ते केले. देवान कोणाचे दोळे उक्ते केले? हागाराचे दोळे उक्ते केले. तिच्या दोळ्यांत आसलो तो पडदो काडलो आनी देवाचे बरेपण पळयशें करता. आनी तिणें उदकाची एक झर पळयली. थंय वचोन तिणें उदक काडलें आनी भुरग्याक पिवंक दिलें. ती उदकाच्या झरीला गिंच आसा, पूण तिका तें उदक दिसना. जेन्ना देव सरस्पर देव तिच्या दोळ्यांत आसलो पडदो काडता, देवाचें आत्मीक रितीन कितें आसा ती पळोवंक शकता. मोगाळ भावा भयणानो, देवाचें बरेपण ती पळोवंक शकता. जायते दाखले आसात. बालाम प्रवादी एक फावटी गाडवार वेताना 3 फावटी त्या गाडवाक आनी गाडवाक न्ही ह्या बालाम रायाक मारूंक सरस्पराचो देवदूत तालवार घेवन आसता. तो बालाम रायाक दिसना, पूण कोणाक दिसता? गाडवाक दिसता. गाडून 3 फावटी चुकोवन काण घेता. एक फावटी दोऱ्याक आपटा, एक फावटी खणींत पडटा, एक फावटी तिशेन येता. वो बालाम राय गाडवाक मारता. कित्याक तो अशें करताय गी म्हणून. निजाय की गाडवाक कोण दिसता? सरस्पराचो एक देवदूत दिसता. निमाणे 4थ्या फावटी बालामरायाचे दोळे सरस्पर देव उक्ते करता, ताज्या दोळ्यांचो पडदो काडता आनी ते गाडावन ताका दिसाशें करता. ऐका, गणनशास्त्र वस्वर 22 ओळ 30 आनी 1. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 22 वर्स 31 ऐका. बालामाचे दोळे सरस्पर देव उक्ते करता पळया. तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उक्ते केले. बालामाचे दोळे उक्ते केले. पोत्यांतली बायल काडलेली तालवार हाती घेवन हा. देवाचो दूत रस्त्यार उबो रावलोलो. कोण दिसता तेका आतां? देवाचो. पयलो दिसना, पयलो गाडवाक मात्र दिसलो, पूण ताच्या दोळ्यांक आसलो पडदो काडलो. आत्मीक संसार तो कसो पळयता पळया. देवाचें रक्षण तो कशें पळयता. देवदूताच्या हातान तालवार घेवन उबो आसलो तो पळयता. असलीं जायतीं गणितां आसात बायबलांत. जेजू क्रिस्त पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत एम्माउसाच्या वाटेर चलोवन वेतलो वय मू. त्या शिशो सांगाता सगळें धर्मशास्त्र तांकां विवर दिता, सगळी शिकोवन दिता, उलयता, सगळें करता, पूण शिसांक ताची वळख कोण एकलो वाटेर चलोवन वेतलो म्हण ते चिंतात. पूण निमाणें जेजू क्रिस्त कितें करता की म्हळ्यार तांचे दोळे कितें करता?
उक्ते करता, दोळ्यांचो पडदो काढता आणि तांकां जेजू दिसूंक लागता. लुकास एवांजेल अवस्वर 24:30 आणि 31 ऐका. लूक चॅप्टर 24 वर्स 30 आणि 31 वाच. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार असताना आ. ताणे उंडो घेतलो, आ. अर्गा दिवन तो मोडलो आणि तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले. कितें जालें? उक्ते जाले म्हळ्यार जेजून तांचे दोळे कितें केले? उक्ते केलेशे, उक्ते केले. इतली वरां उलयल्यात, आयकलां, चल्ल्यात सांगता कोण म्हण कळीत ना. जेन्ना दोळ्यांत तो पडदो काडटा आत्मीक रितीने असल्या जेजूक ते पळयतात. पूण पळयते पळयता आसतना जेजू कितें जाता? गायब जाता. हे दाखले कित्याक की म्हळ्यार मोगाळ बाबडे जे दोळ पर्यंत तुका आनी म्हाका हे दोळ्यान पडदो पडल्या आपल्या आमकां आत्मीक कांय अशें कितें कितें जायना. ओडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही गी आज जैतो लोक रिती रिवाजींत आसा वय मू. जैतांत भागीदार जावच्या बदला खंय भागीदार जाला? कश्टांत भागीदार जाला. आमी कश्टांत भागीदार जायचे की जैतांत भागीदार जायची? कित्याक तांच्या दोळ्यांक पडदो आसा, तांकां जैत दिसना, कश्ट मात्र दिसतात. आनी आमकां कितें दिसून आसा? आमकां जैत दिसून आसा. आमी म्हणटा न्ही जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हज्या जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हज्या जैताची वाट. देवान देवचारा सांगले, जेजून देवचारा सांगले, म्हाका आज. पूण सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तें मेळना. राय जावनी गुलामा मरी जीवन आसात. आमी कोण? आमी राय, आमी याजाकी वर्ग, आमी पवित्र जावनी अपवित्र, जावनी गुलामा बरी, जावनी उजवाडांत हाडलां जाल्यार काळोखा बरी जीवन आसात. देखून ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां जैत मेळ्ळां म्हणून आमच्या जिबेर न्हय, खंय कळाजी? आमच्या मुस्कारार कळाजी म्हणून. जैत खंय आसा? आमच्या मुखा म्हळ्यार मुस्कारारच कळाजी आमकां जैत मेळ्ळां म्हणून. आतां मोगाळ भावा भयण्यानो, तुजे ते म्हजे ते आत्मो आसा, कूड आसा, प्राण आसा वय मू. आनी तूं चड वॅल्यू कोणाक आसा? आत्म्याक वय मू. आत्मो जाल्यार मात प्राण आसा आनी कूड आसा. आत्मो ना जाल्यार काही ना. ऐका जेजून म्हणलें ऐका. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 ऐका. जुवांव 54:6 आणि 3. जीव दिवचो, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्या, प्रेरक आत्म्यान मनीस कंचकी उपकार. मनीस म्हणल्यार युअर बॉडी इज फ्लॅश इज युजलेस म्हणला न्ही फादर जेरीन जायत्या फावटी. फ्लॅश इज बॉडी जाल्यार दिसाची 24 वरां आमी आत्म्या फाटल्यान आसा की कुडी फाटल्यान आसा? एक रेतेरीक येयजे जाल्यार ह्या कुडीक कितलें काम आसा गी ना. तिका नाणयजे, तिका धुवयजे, तिका न्हेसयजे, तिका सोबयजे, तिका उगयजे, तिका पुसयजे आसा की ना. कितलो वेळ आमी खंयच्या फाटल्यान काडटा? कुडी फाटल्यान. आतां रेतीर जाल्या उपरांत तिका बिचार व्हरीजे, तिका हॉटेलांक व्हरीजे, तिका न्हावंक व्हरीजे, तिका धुवंक व्हरीजे. ह्या कुडी फाटल्यान कितलें आसा. निजाय की काम करचें कोणें? आतां उलयते आसा, कूड उलयता की म्हजो आत्मो उलयता? कूड उलयना, आत्मो उलयते आसा. आत्मो सोण गेलो जाल्यार आंध्रुनी मागीर कोण? अळे ते पट्टा सांगतात तुमी. खंय पडल्यार पडोवन दी म्हण तकली घेवन. आमी उठता, बसता, घुंवता, येता, उलयता, पुरा आमी न्हय. आत्मो थंय काम करता. कुडीचें काम दोनूच, खावचें आनी न्हिदचें. कुडीचें दोनूच कामां, खावचें आनी न्हिदचें. आज आमकां एकामेका मोग आसा खंयचो? खंयचो मोग आसा? खंयचो आसोंक जाय? डाऊट आसा तुमकां? डाऊट आसा. जेजून म्हणलें ऐका. माथ्या वचोवंजेला वस्वर 6:25 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 जेजू कितें म्हणटा ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगतचें म्हणून लेकावत तो हुस्को तुमकां नाका. काणाप्रास जीव व्हरतो आनी नेसनाप्रास कूड व्हरती न्हय. क्वेश्चन मार्क ते. खाण व्हरते की जीव व्हरतो? नेसान व्हरती की कूड व्हरती? तुमकां दाखलो दिता, आमकां बरें समजता मागीर सांगल्यार. एक सोबीत चेडूं आसलें. ते इतलें सोबीत की सगळ्या संवसाराचे चेडे तिजे लागीं लग्न जावंक आशेतले. हर एक चेडो
ये म्हाका मेळाजे, हांवें तिचो मोग करीचे, तिच्या लागीं लग्न जायचे, म्हज्या घरा हाडीचे. हर एकलो चेडो आसतलो तितली ती सोबीत, पूण कोणाय लागीं लग्न जावना ती. कोणाय की तिणें पसंत करूंक ना तितली ती सोबीत. हे चेडे आशेवनूच रावले, तेंची बोगणां घेवनूच रावले. निमाणें एक दीस तें चेडूं अशेंच मेलें, अंतरलें. आतां मेल्या उपरांत चेडवाच्या बापायक खबर आसली, गांवचे हर एक चेडे म्हज्या दुयेचो मोग करतले, तिच्या लागीं लग्न जावंक आशेतले, तिका आपणाच्या घरा व्हरूंक आशेतले, ह्या जाका लागीं लग्न करून व्हरूंक आशेतले म्हणून चेडवाचें मोडें मुखार दवरलें. आनी त्या बापायन गांवच्या सगळ्या तरणाट्या चेड्यांक आपयलें आनी म्हळें, आतां तुमी कोणीय तिच्या लागीं लग्न जावंक खुशी व्हरता जाल्यार लग्न जावं तुमी. तिका आपणाचें करून घेवयेत, इगर्जी खोर्न, पाद्र्या बागे रेस्पायर करन, तुमी घरा व्हरयेत, लग्न जावयेत, काजार जावयेत म्हळें. कितले जाण येयले? कोण न्ही? पुरो गेले. त्या हर एका चेड्यांक मोग आसलो तिच्या कुडीचो गी आत्म्याचो, कुडीचो न्ही आत्म्याचो. आज आमचे ते एकामेका मोग आसा पळय, तो कुडीचो मोग जाल्यार ते मोडें घेवन वयते आहले घरा. समजना गे आमकां इतलें. कुडीचो मोग जाल्यार ते मोडें घेवन घरा वचून रेस्पायर करून दवरिता आहले बेड्डार. हर एकलें की आमकां एकामेका मोग आसा, कुडीचो न्ही आत्म्याचो मोग आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, आत्मो ना जाल्यार कांय ना. तुजो प्राण आनी तुजी कूड जियेजे जाल्यार आत्म्याचें व्हॅल्यू चड. आत्मो आसल्यार मात्र कुडी जियेता आनी प्राणी जियेता, ना जाल्यार. आतां पयलीं लँड फोन आसली, तुमकां कळीत आसाय लँड फोन. आतांच्या भुरग्यांक लँड फोना कितें म्हणल्यार खबर ना. आतां खाली पातोळी पुश्टी मात्र खबर आसा. पयल्याच्या भुरग्यांक लँड फोन म्हणल्यार कितें आमकां कळीत आसा वय मू. हलो हलो कशें आसाय बरें आसाय म्हणटा म्हणटा वायर कट जालें जाल्यार कनेक्शन काय हांगात हलो हलो बोलो बोलो कोण दिना. आतां आमचे लागीं आतां फोन आसात तेंचो नेटवर्क कट जाल्यार उलोवंक जाता. हलो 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 तशेंच त्याच प्रमाणे तुज्या आनी म्हजो आत्मो कट जाल्यार कनेक्शन कट. आत्मो कट जाल्यार कनेक्शन कट. मोगाळ भावना आज मनीस जिवा खातीर जियेता, कुडी खातीर जियेता. जेजू म्हणटा दोना प्रास गरज जावन आसा आत्मो. आतां जेजू म्हणटा जिवा प्रास खाण व्हरतें न्हय, कुडी प्रास नेसाण व्हरतें न्हय. दाखल्या खातीर आतां तुज्या जिवांत शांती आसा, समाधान आसा, संतोष आसा जाल्यार खाण बरें लागता वय मू, वय की न्ही. आतां तुज्या जिवांत टेन्शन खंत बेजाराय, तें चिकन बिर्याणी दवरला तुका जाय खावंक जायना. त्याच प्रमाणे कूड. तुज्या कुडीक बरी भलायकी आसा जाल्यार बरें वस्त्र तुका घालूंक जाता वय मू. आतां कुडीक हांगा गाय पडल्या, कुसला, एलर्जी जाला, भलायकी ना, रेमंडाचो सूट दिला तुका घालूंक जाताय. नाका म्हणटाय तूं, नाका थंय बाई दुख्याक बरी जावं दी पयली. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, जेजून सांगिल्लें आमकां आत्म्याची जतनाय घेया, आत्मो सांबाळा. गलतकारांक बरोवन सांपावली म्हणटा गलिशियन चॅप्टर 6:8 ऐका. थंयसर म्हणटा जें कितें आमी कुडींत वमतां तें कुसन वेतले, आत्म्यांत आमी वमतां जाल्यार तें जिविताचें पीक आमी लुंगतले म्हणटा. ऐका मनीस वमता गलिशियन चॅप्टर 6:8. मनीस वमता तेंच तो लुंतलो. जो कोण आपले कुडींत वमता तो कुडींतावन कुसाडायेचें पीक लुंतलो. पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वमता तो ससनाच्या जिविताचें पीक लुंतलो. आमी हजारांनी लाखांनी पयशे खर्चिता कोणा खातीर? आत्म्या खातीर की कुडी खातीर? पुरा कुडी खातीर. आतां म्हळ्यार कूड आमकां कशी पसयता पळय, ही कूड कशी पसयता म्हण आमकां कळना. आमी आतां बरें जेवण आयल्या वय मू, वय की न्ही. दोळे उक्ते आसले की बंद आसले. फोड लागी ना मासाची, त्या खाली कुवाळो सगी कशे दोळे उक्ते आसले वय मू. खाताना जेवताना भोंवताना दोळे बरे उक्ते दवरिता ही कूड. पूण हांगा देवाचे उतार आयकताना, बायबल वाचताना हे दोळे कितें हाडटात? जेम हाडटात, न्हीद हाडटात. तुजी कूड तूं पसताय पळय कितली तितली ती तुका पसयता. तसो जाल्यार दोळे जिजून कोंकून काडा म्हटलें. कितें करा म्हटलें? आतां तुमचे दोळे तुमकां कोंकूंक जावचे ना, म्हाका सांगा, हांव येता. हें उतर आयकतना न्हीद येता, जेम येता जाल्यार ब्रदर प्लीज येया, म्हजी कूड म्हाका पसयते आसा, म्हजे दोळे म्हाका पसयते आसात. कितें करा तुमी? हांगा आसा मायक आसा, असो गुंडोवन घालता हांव, म्हाका दाक्षण ना.
आज लाखांनी ते हॉटेल हे हॉटेल ते शॉपिंग मॉल ती भोंवडी ही भोंवडी लाखांनी आमी कुडी कोमताव काय आमकां बेजार ना काय आमकां बेजार ना पूण जितलें तूं आनी हांव कुडीत वमता तें कितें जावन वेतले कुसोन वेतले म्हणटा पूण जेन्ना आत्म्यांत वमचो वेळ येताना आमी कितले चतूर आसा वंपूंक मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा उतर आयकतना झेम येता बायबल वाचतना झेम येता आत्म्यांत वमचो वेळ येताना झेम येता रेतीरीक येयजी जाल्यार कोणी आपोवन व्हरतात गी कारांत सीट आसा गी कोणी बसाची तिकेट काडतात गी कश्टांनी आयली खंय एक सीट मेळ्ळी कोणी तिकेट काडली हांगावर एक आयिल्ल्या उपरांत जेरी पाद्र्या बायबल म्हणी फ्री दिता गी आत्म्यांत तुमचो वेळ येताना न्ही वन इन क्रायस्ट ग्रूप आसा मॅसेज घाल काय म्हणे आमकां आधार दिता गी पहिल्या म्हयन्यात 3 म्हयने गेपटी तांदूळ आनी घाले दिता आतां तेंय बंद केला आत्म्यांत वमचो वेळ येताना मोगाळ भावा भयण्यानो जिविताचो पीक लुमचो वेळ येताना आमी कितले चतूर आसा शॉपिंग मॉलाक गेल्यार 200-250 रुपया आमी खाली कार पार्किंग केल्यार दिता हांगा खंय इस्माल येताना खंय 2 रुपया मेळ्ळ्यार मेळ्ळे ह्या 10 रुपये पडल्यार पडले आत्म्यांत वमचो वेळ येताना आमची परिस्थिती कशी रावता कुडींत आमी कितले वमता ते कुसोन वेतले पूण जेन्ना आमी आत्म्यांत वमता आजी फादर जेरीन तो उल्लेख केलो खंय वारसाक एक पोटी या निमाणो शुक्रार न्ही आनी खंय कांय ना आनी खंय कांय ना ते म्हणे बसया ह्या दिशीन आमचे बरो बंद पडला संवसारांत आत्म्यांत वमचो वेळ येताना खंय पुरसोत आसा जाल्यार कांय फंक्शनां नात जाल्यार तशें जाय गी नाका गी म्हण आमी आत्म्यांत वमता मोगाळ भावा भयण्यानो पूण हें तुमी आतां वंपून आसात आयकोन आसात हें मात्र उरतलें जें आतां उलयतें आसा तुमी आयकोन आसात आज सगळो दीस तुमी जोड घेतलें हें मात्र उरतलें बाकी खंयचेंय तें उरचें ना देखून जेजून म्हळें आत्म्यांत वंपा आत्म्याची जतनाय घेया आत्मो राखा आत्मो गरजेचो पळया आज आमी आयकलां जेजून कुडींत कश्ट सोंसले वय मू आत्मो कितें केलो निमाणे बापाक आत्मो कोणाक आमी उपसून दिवंक आसा ह्या कुडी विशयांतले मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या कुडी आनी आत्म्या विशयांत आमी एक सत जाणां जावया उपदेशकाचो कोणे उपदेशकाचो बूक बरयला तो सलमांव राई ह्या कुडी आनी आत्म्या विशयांतले एक सत तो सांगता आमकां कितें आमी बाचाव करीचे कितें आमची परिस्थिती जातली आज आमी तरणाटी आसा घटमूट आसा आमकां संवसार बरो दिसता आत्मीक रितीन आमकां दिसना पूण एक वेळ येतलो एक काळ येतलो आमकां आत्मीक रितीन वमता म्हणून चिंतल्यार आमकां वंपूंक जायना उतार आयकाचें म्हण चिंतल्यार तुमकां येवंक जावचें ना भावार्थांत हांवें वाडाचें म्हण चिंतल्यार तुमकां तो भावार्थ वाडोवंक संदर्भ मेळचो ना असली परिस्थिती एक येवची आसा तुका आनी म्हाका आमी आयकोवया उपदेशकाचो बूक वस्वर 12:1-7 पर्यंत आमी आयकोवया Ecclesiastes 6:12-1-7 आमी आयकोवया कितें म्हणटा तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसना रसो उगडास कर केदळा उगडास कर तरणाटपणाच्या दिसांनी खंय आसा उर्बा खंय आसा संतोष खंय आसा सकत मोगाळ भावबडीनो पाद्रेबान बरें एक्शन कर दाखयलें म्हजो बावळो कोण जेजू सत्यवंत जाणवेन भरलेलो बावळो जेजू तरणाटपणाच्या दिसांनी बस चडोवंक जाता कार चडोवंक जाता पावंडे दिसतात रॉड धरूंक दिसतात त्या दळा मात्र येवंक जाता मागीर एक वेळ येतलो कांय दिसाना तसलो एक वेळ येतलो मुखार ऐका कितें म्हणटा कश्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तातूंत कसलेंच सुख मेळोवंक ना मनशाची तुजी आनी म्हजी म्हातारी प्राय येता पळय त्या म्हाताऱ्या प्रायकांक कितें बरयलां कश्टांचे दीस म्हूण बरयला मोगाळ भावा भयण्यानो ते कश्टांचे दीस येवचे आसात हांगा म्हातारी प्राय म्हूण बरो ना तुजे आनी म्हजे कश्टांचे दीस म्हण त्या म्हातारे प्रायक ओल्ड एजाक ते सरी केलात त्या दळा तुजी आनी म्हजी परिस्थिती कितें जातली आमी ती आयकोवया मुखार कितें म्हणटा म्हाका तातूंत कसलेंच सुख मेळोवंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे कितल्या जाणां की तुमी पळयतात मांद्रेर आसात बेड्डार आसात वयमू तुमी मामा कसो आसाय मम्मी कसो आसाय म्हणटाना ती कितें म्हणटात म्हाका आनी एक 10 वर्सां जी म्हणटात की कितें म्हणटात म्हाका कित्याक देवान सोडला म्हजो कित्याक उगडास करिना माग म्हणटात म्हजे कितल्या जाणांनी मागला ताका एक मागा वचोंक म्हूण हांव मागना
हांवें कितें आतां जत्म्याचे लाग घेवची ब्रदर मागा अशें आसच्या परस पेशंच बरें हांवें मागोंक वचोना हांव मागाना आज असली परिस्थिती येवची आसा देवान हांवक दिल्यार तें नाका ते मांद्रेर कुसोन बेड्डार कुसोन नाका हे दीस नाका ही जिणी नाका म्हणचो वेळ येतलो मगाळ भावा भयणीनो पूण आज आमी भागी वयमू तसलो वेळ आसा गी आमकां आसा गी ना मुखार कितें म्हणटा सूर्य उजवाड चंद्र आनी नखेत्रां काळकी जावचे आदी तुझे आनी म्हजे कुडीचे विश्वे दोळे कुड्डे जातले कान आयकोवचे ना ते स्पिकार वेतले आतां बायांक बोळना सगळे कुडीचे विश्वे कितें जातले अस्कत जातले ते दाडा मोगाळ भावा भयणानो म्हाका हांगा उलोवंकय जावचें ना आनी हांवें उलयलें तुमकां आयकून घेवंकय जावचें ना तसली परिस्थिती येतली आनी कितें म्हणटा मुखार आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येवचे आदी पावसा उपरांत कितें येता पावसले दीस पळयलात मू एक मोड जाता परतून पावस येता एक मोड जाता परतून पावस येता तशेंच तुका आनी म्हाका एक पिडा येता ती गूण जावं की आनी एक येता म्हाताऱ्या प्रायर एक गूण जाता एकाक वाकात हांगा काबार जावना आनी एक येयली हांगा बीपीचे वाकात सुरू आसा चालू आसा आनी पडे वचून पळयता ना अळे शुगर चड जाला हांगा बीपीच बरी जावना आनी एक येयली आतां ते शुगर एक वाकात चालू आसा इल्ल्या दिसांनी वेतना पोटान दूख म्हणटाना आनी एक आयला कॅन्सर अल्सर अशेंच कशें पावसा उपरांत मोडां येता परतून पावस येता तशी एक पिडा येता आनी एक पिडा येता एक पिडा बरी जाता आनी एक येता तशी तुज्या म्हणजे परिस्थिती आनी मुखार येवचे आदी तुज्या रसनारसो उगडास कर येवच्या आदी कितें करीचे सत्राय हे परत जावचें आसा आतां देवा घरान दिया आमकां येवना जावना टायम आसा वेळ आसा उडोली पादर जेरी सांगला येया आमी दिता ऐका सुडसुडीत जाया धैर्यादीक जाया काळोखांत पडा नाकात वायटांत पडा नाकात रिती रिवाजीचे गुलाम जाय नाकात जैते म्हणटा जेजू सांगता जैते म्हणटा जावया म्हण आयकोना घे वडोल आमकां कित्याक रसला आमी म्हणटा न्ही देवान म्हाका रसला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला स्वास जिवासो संवसाराक हाडला देवान म्हाका रसला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडींत म्हज्या भरला स्वास जिवासो संवसाराक हाडला आनी मुखार कितें म्हणटा तेतना घराचे राखणे तर तरतले राखणे कितें जातले राखणे म्हळ्यार कोण आमचे पांय वायब्रेशन मोड 60-70 जातेर मागीर खंयची मोड वायब्रेशन मोड आनेकलो जायची देखून हांवें ಎಪ್ಪಡಿ सांगले ಉಡಾಸ ಸಾಗಿ ಎರಡು ಕಾಲು ಇರುವಾಗ ಬಾ ಎರಡು ಕಾಲಿನ ಜೊತೆ ಒಂದು ಕೋಲು ಬರುವಾಗ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ म्हणून ಎರಡು ಕಾಲು ಇರುವಾಗ ಬರಬೇಕು ಎರಡು ಕಾಲಿನ ಜೊತೆ ಒಂದು ಕೋಲು ಬರುವ ಸಮಯ ಉಂಟು ಕೋಲು ಬಂದರೆ ಬರಲು साध्यविಲ್ಲ हे राखणे आता घट्ट आसात वय मामी चलो नायले आमच्या पांयांनी एक दीस वेतलो हे राखणे तरतरतले वायब्रेशन मोडार पडतले आनी मुखार बळवंत मनीस भागवतले कोण बळवंत मनीस म्हणल्यार तुज्यानी म्हणजे पॅन कार्ड कितें पॅन कार्ड पॅन्टांत बॉल आसता वर एक मात्र मनीस वय मू पॅन्टांतले बॉल गेले जाल्यार तुका आनी दिवडा कांय फरक ना मागीर दरीत लोळोन तूं आसाचे मागीर कितले न्ही सांगता न्ही कितें पॅन कार्ड घट आसा रे तुजें म्हणून पॅन कार्ड मोडटा म्हणना ती चड हांकार गेला कितें करता पॅन कार्ड तो ताकाय कोत्ता मोडूंक ताजें बॉल वेचें आसा एक दीस बळवंत मनीस बागवातलो पॅन कार्ड बागवातले मागीर कशी जाता ती माय कशी चलता पळयला मू एक पुढे टिचरीन भुरग्याक सांगलें खंय ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗೀತೆ म्हणटाना ಭುರ್ಗೋ म्हणटा खंय ಯಾಕೆ ಬಗ್ಗುವುದಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಅಜ್ಜ ಚಿಕ್ಕ ಮಗ ಹುಡುಗನಿರುವಾಗ ಬಗ್ಗುವುದಿಲ್ಲ ಈಗ ಬಗ್ಗಿದ್ದಾರೆ म्हणून म्हळ्यार म्हजो आजो ल्हान आसतना बागवान नातलो आतां ह्या प्रायर पॅन कार्ड कितें जालां आबाचें म्हटला बळवंत मनीस गेला बळना ती तुज्यान म्हणजे परिस्थिती येतली आनी मुखार स्त्रियो थोड्यो सासात देखून त्यो दळूंक बसच्यो ना आतां तुमकां बरें गोत्ता आसा मालगडी म्हणचे आसात मू घरा आसात की नात घट वस्तू दिया म्हणटात की
कितें दिया म्हणटात. माय बकरी जाय, बकरी नाका गो चाबोंक जायना. माय चिंचारे नाका चाबोंक जायना. पंतपळवाला दी गो. कित्याक दांत जडल्या थोडे मायचो एक आसलो तोय गेला तिजो. मायंक आसा एक मुखार आसलो सो तोय ना बिरमूत. मागीर घट वस्तू चाबोंक जाता ते तुका अळे जायना खंय. तिका बादाम खावंक जायना, काजू बियो खावंक जायना. मऊ मऊ आसल्यार कांय दी आमटा कित्याक दांत कितें जाल्यात. पाद्र्याबांनी सांगला न्ही हाज्या पयल्या मनीस प्राय जाता जातना दुबळो जाता की ग्रेस्त जाता. ग्रेस्त, भांगाराचे दांत, रुप्याचे केस आनी किडनेत पातोर डायमंडाचे आनी पोटांत BPL HP ग्रेस्त हें पुरा. दांत वेतात, मागीर चाबोंक जायना. काही मोमो असल्यार दिया, घट आसले नाका. स्त्रियो थोडेच आसा जाता दोळोवंक बसना, कटाकट आवाज जायना. खंय हांगा एका खंय हांगा एक मदें घात आसा. तुमकां आतां पुरो आसूंक पुरो आसा नाकात पडचे आसात. पडोवन मेळचे आसात. मागीर एक वेळ येतलो म्हाकाय नाका चकली दी नाका, चकली नाका. चकली नाका, कुवाळो जाला जायतो म्हणून. आडा नाका, आडाचें मास नाका. आतां बरी चिवल्यांत पुरो कादा. मागीर कटाकट आवाज येना. मुखार ऐका. आनी जनेलांतल्यान भायर पळयतली कुड्डी जातली. दिश्टी उणें जाली. दिश्ट उणें जाली. आतां कांय दिसाना. कितल्या जाणांक पळयला खंय वयता तो. सादाय रिक्षा येता ते खंय वयता. कितल्या जाणांकी पळयलाय. आतां पळोवंक जायना. कितलीं जाणां गेली तूं बसून आसतना. तूं बसूनच आसाय. कितलीं जाणां गेलीं आयलीं. तुका आतां तुजे हेडलायट गेल्यात. दिश्ट मंद जाला तुजी. कांय कामां सोनी आतां. पयलीं कितें खबरो कांय ना, पुरा बंद पडटा. आतां तुका खुद्द तुका तुजी वाट पळोवची कश्ट जाला. घरा भितरच सोदीचें पडटा. टॉयलेट खंयचे, बेडरूम खंयचे, भितरच सोदीचें पडटा. तसली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येवची आसा. देवाचे उदार चत्राय दिता. हांसो न्ही, कॉमीक न्ही. तो सलमान राय सीदा बरयना, इतलें वांकडें बरयता तो समजोवच्या खातीर. इल्लेशें इल्लें गुंडोवन बरयलां ताणें. कित्याक तो बारीक जाणवायेचो मनीस. त्या देखून भायर पळयतली जनेलां कितें जातली. कुड्डी जातली. कुड्डी जातली. तेदना भायलीं दारां बंद जातली. भायलीं दारां कितें जातलें. हें आतां बायलें व्हडलें दार मेन डोरांक आसा न्ही. आतां कसलें उलोवणें न्ही गी. मागीर एक दीस बंद जातलें म्हाका वारे मात्र मागीर उतरानात. ऐका गिरणीचो आवाज बंद पडटा म्हणटा. मुखार ऐका. गिरणीचो आवाज उणो जातलो. कितें जातलो गिरणीचो आवाज. बक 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 केलाय पळय. गिर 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 केलाय. थोडी म्हातारी प्राय जाल्यार कितलें उलयतात. हे बा कितलें उलयतात. पूण कितलें उलयतली. मागीर ते मागीर वाऱ्या मात्र उतरानात. गिरणी बंद पडटा. आवाज बंद पडटा. सावंड उणें जाता. उलोवंक जायना. आनी मुखार कितें म्हणटा. सुकण्याचे चिवचिवणेक मनीस उठतलो. खंयचे मात्रे दिल्यार राती न्हीद येना. कितल्या मात्रे पावराचे दी. हाय पावराचे दिया तांकां न्हीदची येना. सासू जावंक ना. आतां आमकां गडगडो पडल्यारय जाग जायना. रेते रे येवंक आसा 8 वरां. आमी उठची 11 वरां राता. वय मो एक आवयनच म्हाका सांगला येवन ब्रदर काल करची 11 वरां रे उठाना ते म्हणून. आतां न्हीद पडटा बरी. गडगडो पडोवन दी, जगलाणे पडोवन दी, कोणाच्या पाके उबो नसून दी. आमकां कांय खबर ना. एक वेळ येतलो त्या वेळार कितें जातलें. सुकण्याचे चिवचिवणेक मनीस उठतलो. ल्हानशें सुकणें भाव मारला बरो. ताका कितें जाता. खंयचे मात्रे दिल्यार न्हीद पडना. कित्याक हांगा कूस पडटा तेन्ना हाडां टका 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 हाडांचो आवाज येता. हाडाक लागतात. गडगडाचे की चड आवाज हांगाच आसा. आतां भितरच जाला आमच्या कुडींतच जाता. चिवचिवण्याक ल्हानशें केलें जाल्यार बरो तुका जाग जातली. कित्याक न्हीद उणें जातली. आनी सगळें गायन बंद पडटलें. आवाज ना मागीर. पयलें कितलें उलयलां. कितलें उलोवणें कांय ना. आतां पुरा बंद पडला. आनी उपरांत तेन्ना मनीस दोंगरार सोडून वचोंक भियेतले. खंय चडोवन वचोंक. दोंगरार चडचें सोडा. घरचो पावंडो सोडून दीत पयलें.
घरा माय पावंड्यार पांय नाका गो जायना म्हाका पावंडोचो दोंगर दिसता मागीर घरचे स्टेप आसात पळय तुमचे ते चोडोंक जायनात ताका 3 जाण जाय हांगा 2 जाण हांगा 2 जाण माय ना मागीर इल्लेशें माय नाका गो दोंगर दिसता जायना भिरांत एक चूर पांय उबारून दवरूं की भिरांत आतां पळय आमी न्ही कालच्या शिकवणेन फादर जेरी सांगला कितलें वायट आयलां पळयलां पुरा पांया वरवीं म्हणून एक दीस तेय थंड जातले अळे थंय 10,000 आसात नाका वचोंक जायना कसली परिस्थिती तुज्यान म्हणजे येवची आसा पळया ल्हानशे पावंडे वरे तुका दोंगर लागतले उबार म्हणल्यार खंय चड उबार आसा थंय तुका चडोवंक जायना आनी मुखार आनी रस्त्यार चलोवंक तरतले ल्हानसो पोंड पळयल्यार पुरो ल्हानसो पोंड पळयतना तांकां बांय पळयल्यार बरी जाता 4 फीट पयस वयतात नाका गो थंय बांय आसा बांय न्ही पोंड ल्हानसो भे तितली भिरांत खंय त्या पोंडार पडता गी म्हणून कित्याक पांयांक बळ दोळ्यांक दिश्ट टँक टाकी बळ ना येद्दसो पोंड बांय दिसता मागीर तसली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येवची आसा आनी मुखार कितें म्हणटा बादाम रूख फुलतलो केस पुरा धवे जातले बादामाचो रूख कितें जाता मागीर मेहंदी खंय आसा इटाई खंय आसा गोदरेज गेला केस वेतात ते दुसरी म्हणी घाल काही घालना बायल सोडून नाल्यार म्हाताऱ्या म्हज्या ओटी येना इल्ले म्हणी पूस म्हणटा मागीर हांव आनी तूं येताना बापाय आनी धू गेल्ल्या बरें जाता इल्ले म्हणी पुसय बा म्हण बायल म्हणी सांगता पुसयता ते मागीर नाल्यार तुज्या ओटी हांव येना म्हणटा काळे आसले कितें जातले धवे जातले हां मागीर तेंपे जड जातले आं पुरा जडत मागीर हगूर कांय ना ल्हानसो एक ग्लास उखलूंक जायना गो जायना उखलूंक ल्हानसो ग्लास दिया पयल्या बाटल्या उखलिलात व्हडल्या बाटल्या उखलिलात मागीर निमाणो ग्लास दिल्यार तो उखलूंक पुरा जडाय आनी मुखार आनी सगळी आशा सोंपतली कितली वक्त हांड दिया भूक लागना ते खायचे हें खायचे थंय वसाचे हांगा वसाचे आतां खा माय खा बाप्पा नाका खंयताक आशा कितें जाला गेला पुरा भोंवची आशा ना ये म्हणल्यार येनात वयची आशा ना येवची आशा ना खावची आशा ना जेवची आशा ना खंयची आशा ना पुरा आशा गेला आनी मुखार कित्याक मनीस ससनाच्या घरा वेता ओडोली फादर जेरींग सांगलें मेले इरुವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು सुम्मने आमी बाड्याच्या घरांत आसा कितलेय कोरोडांचे हांगा बांदल्यार कितले कोरोड तुज्या लागीं आसल्यार हे तुजे बिडार ससनाचे आनी खंय वचोंक आसा आमकां तेंय वडोल फादर जेरीन सांगलां आमकां कान दिलां उतार वयमू जी येतेल्यांच्या देशांत तुका आनी म्हाका वचोंक आसा खंय वचोंक आसा जी येतेल्यांचो देश दावेद्र्यान वडोल सांगुल्लो त्या देशांत तुका आनी म्हाका वचोंक आसा देखून मोगाळ भाव भयणीनो कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगलां कितें आसा जे मागीर तयार आसा जे सोडूंक आसा वचोंक आसा कमर बांदा वाणो घाला तयार रावा आसा म्हूण तें बसून खावंक न्ही बगूंक न्ही आमकां वचोंक आसा मोगाळ भावा भयणीनो हें उगडास दवरा कित्याक देवाचें उतर म्हणटा मनीस सासणाच्या घरा वेतलो हें तुजें आनी म्हजें सासणाचें घर न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा परमनंट रावचें आलोचन करचें नाका भाड्याचें घर लोकेशन चेंज जावंक आसा तुजें आनी म्हजें हें परमनंट लोकेशन न्ही शिफ्ट जावंक आसा लिफ्ट करतले येतले शिफ्ट जावंक आसा लिफ्ट करतले येतले तयार रावा कमर बांदून रावा वाणो घाल रावा चपाती हातान खावन गेल्यार ओडना तशेंच जिणी तुजें आनी म्हजें रावोंक ना चलते बनो और एक दिन उडते बनो मुखार कितें जावचें आसा ऐका रुदान करतली रस्त्याचेर भोंवतात ओय मोडे पूर्ण आयली हांगा रडणे काबार जावना पूर्ण आयल्यांत गेलो निंगी गेली निंगी घरा आयल्यार आणकी रडणे रस्त्यारी रडणे सिमितेंत्री रडणे पुरा कडेन रडणे तो गेला ससनाच्या बिडाराक तो गेला ससनाच्या घराक देखून हांवें हाज्या पयलीं म्हणलां कोणी मरणाची खबर मेळ्ळ्या पट्टा हांवें हांसचें एक कोलो एक जोक म्हजोच उडास करचो आनी हांवें हांसचें कित्याक तो खंय गेला ससनाच्या घरा तो गेला देवाच्या घरा तो गेला जी येतेल्याच्या देशांत तो गेला आतां गरमी ना हांगा कश्ट ना विघ्ना ना अनवारां ना तेका जायत्यांक देवान काण वेला वय आमच्या की पयलें कित्याक वेला जाणा ती देव तुजें म्हणजे भविश्य जाणा मुखार कितें जावचें आसा म्हूण तो जाणा तसल्या विघ्ना अनवारांक तुवें सांपडोवंक नजो म्हणल्या खातीर तो कूड उखलून व्हरता
आमच्या सांगाता जी येतली जायते फाटल्या मारवी नंतरलो वैमू जावंक पुरो ताका बिरमो तानकी कुडींत तानकी वळवळे कश्ट बघूंक आसले जावंक पुरो ते म्हज्या सेवकान बघचे नाका म्हण सांगून ताका उखलून व्हेले देवान. आमी खंतीत आसता ना तो जी येतल्या देशांत संतोषांत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. जी कोण आमची भाव भयणी गेल्यांत जी येतल्या देशांत ती संतोषांत आसात. आमकांय वचोंक आसा ती गेल्यांत वचोंक आसा की ना. खंय वचोंक आसा आमकां सस्नांच्या घरा सस्नांचे बिडार जी येतल्यांच्या बिडारान तुका आनी म्हाका वचोंक आसा. जैत्यवंत जालो जेजू थंय आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या जैत्यवंत परिवारान तुका आनी म्हाका एक जावंक आसा. तें जिवीत तुका आनी म्हाका बसयलां न्हय. हांगा आमकां आलशां बरी गुलामां बरी ह्या भियोवन ह्या लजेचें जिवीत जिवंक तुका आनी म्हाका आपोवना. धैर्यादीक जिवंक तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां. कितें जातालें मुखार रुपयाची दोरी तुटच्या आदी नोट पळयला की नोट नोटांत एक वायर आसता वय सर्गी आसता रुपयाची. ती सर्गी आसल्यार मात्र ताका मोल आसता. सर्गी ना जाल्यार नातल्या नोटाक मोल आसा गी अशें पळयतात. उंदा पुजी सारके इज्जे नेट पोतंड म्हणून पळया. कूड आनी आत्मो विंगड जावच्याक त्या रुपयाच्या सर्गेचो हांगा धाकलो दिला. विंगडपण डिवायड जातलें. मागीर आत्मो एपडी गेलो मागीर हांगा मोल ह्या डब्याक मोल ना. कशें नोटाक ती रुपयाची ती तार आसतना मोल आसा तशें तुज्या म्हज्या कुडींत आत्मो आसता वर एक मोल आसा. डिवायड जालो ती तार तुटली म्हणून हांगा दवरलां. आत्मो सोण गेल्या उपरांत हाका मोल ना म्हणून मुखार म्हणटा ऐका. भांगाराची वाटली फुटतली ही तुज्यान म्हजी कूड पुडतेली पडतेली कुसतेली मोगाळ भावबडीनो. आतां भांगारा बरी सांबाळला वैमू. कितले नाणयलां धुवयलां पुसयलां घुवयलां कितें कितें केलां तिका. भांगारा बरी सांबाळला पूण भांगाराची वाटली कितें जातली एक दीस वाटली उरची ना. कितली सांबाळा ती वाटली पुडटा म्हणटा. ही तुज्यान म्हजी कूड पुडतेली कुसतेली किडे खातेली मातयेंत एक जातेली. आनी उपरांत जरीकडे कोळसो फुटतलो जरीचो कोळसो फुटतलो बांयसोरा टोमोटतलो. तुजो म्हजो श्वास बंद जातलो. आत्मो वसोंक ही कूड पुटोंक श्वास कितें जातलो बंद जातलो. संबंध काबार. आनी ते दाळा मुखार ऐका कितें जाता. जे धरणींतली ज्या धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली. म्हणजे कूड तुज्यान म्हजी खंय वेतेली धरणीक वेतेली. पूण देवा थावन आयिल्लो आत्मो कितें जातलो आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है. देवान दिल्लो आत्मो कोणाशी वेता शिदा. देखून आता त्या स्त्रियेचेर येयला त्या दादल्याचेर आयला म्हणून तुमी पातये नाकात मोगाळ भावा भयणानो. ओळे तो मेल्लो आत्मो जावन आयला तिजो आत्मो ताजेर आयला आजो आत्मो हे पातये नाकात. देवाचें उतर म्हणटा तो आत्मो सीधा कोणाच येता आनी कांय जायना. आमकां आतां जायती भिरांत थोडे देवाचें उतर दितले ब्रदर आसात. आयला गी कोण आयला तुजे वयर नांव कितें खंय जावन आयलाय कसो आयलाय म्हण लोकांक मस्ट बेश्ट येतले आसतात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा आत्मो सीधा खंय गेलो देवाशी पाटीं गेलो. आमी भियोंक नो आमी धैर्यादीक जायची. आनी ह्या आत्म्यांत वमताना देवाच्या भिरांतींत जियेलाय सुवार्थेंत जियेलाय सतांत जियेलाय जेजू सांगाता जियेलाय पवित्र सांगाता जियेलाय जाल्यार वत्मो खंय वेतलो. पूण देवाचें उतर आयकोंक नाय देव भिरांतींत जियोंक नाय देवाची निंदा केलाय देवाचे उतर दिताची निंदा केलाय तर वत्मो खंय वेतलो. आयकोवया मागीर. पळया भावार्थांत आनी सतांत जियेल्लो सांव पावलू ताच्या मरणाच्या पयलें कितें म्हणटा ताका सर्ग उक्तो जाल्लो आनी नित्यवानपणाचो मुकुट दवरलेलो तो पळयता. पळया तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 6:4 मुखार वाच न्ही 4:6 मुखार वाच. हांव आतां 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6 वाच. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. कितें म्हणटा तो म्हाकाच बली भेटोवच्या स्थितीर हांव पावलां. हांवें वेचो वेळ लागीं पावला. कितें म्हणटा तो हांवें वेचो वेळ लागीं पावला म्हणल्यार ताच्या मरणाची घडी लागीं पावला. भावार्थांत जियेला सतांत जियेला जेजूक साक्ष जावन जियेला पवित्र सांगाता जियेला.
एकवटांत देवाच्या जियेला देखून आता सर्ग उक्तो जाल्लो कसो पळयता पळय मोगाळ भावा भयणीनो आत्मीक दोळे कशे ताजे उक्ते जातात पळया दोळ्यांचो पडदो ताजो कसो वेता पळया वेच्या पयलेंच सांगते आसा म्हाका नित्यवंतपणाचो मुकुट दवरला म्हणटा ताका दिसते आसा तो मुकुट तुमकां काय दिसता गी काय म्हणे दिसता गी तुमकां पळया पळया तसो म्हणटा वाच मुखार म्हजे झूज हांव बरें झुजला बरें झुजलां कसलें झुजला तो भावार्थाचें झुजला शेवट पर्यंत आनी शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला कितें धांवला धांवला भावार्थाची धांवला म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला कितें सांबाळला आज तरणाटपण सांबाळीचें म्हणजे कितलें एक्सरसायज कितलें जिम न्ही गी ब्रदर विक्रमाने पडे सांगलें 6 पॅक म्हणून वद्दाडतात निमाणें जाता एकच पॅक म्हणून डोल मात्र उरची मागीर ते वाऱ्या मागीर काडीचे बुस्स कर फाटल्यान कांय उरना खंयचे पॅकी उरना ताणें दुसरें कांय सांबाळूं ना कितें सांबाळलें पावलून न्ही गे आज आमचो देश पळय इकॉनॉमीक सांबाळूंक आनी कितें सांबाळूंक ते सांबाळूंक हें सांबाळूंक संस्था सांबाळूंक धर्म सांबाळूंक जात सांबाळूंक कांय गरजेचें न्ही एक सांबाळल्यार पुरो कितें तें भावार्थ एक सांबाळल्यार पुरो आमचो आत्मो देवा ते एकवट जोडटलो मोगाळ भावा भयण्यानो ताणें भावार्थ सांबाळलो भावार्थांत घट कर भरवशांत तीर कर विश्वासपणी जियोंक कर कळटेपणी भावार्थ सांबाळतना आत्म्या संगे आमी जियेतले हांव त्या आत्म्या संगे आमी एक जातले हांव आनी आतां कितें म्हणटा मुखार आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा कसो दिसते आसा पळय ताका ताका कितें दिसता नितीवंतपणाचो मुकुट दिसते आसा वेच्या पयलेंच आत्मीक संसार ताका उक्तो जाला दोळ्यांचो पडदो ताका खाडला आनी देवा संग आतां एक जावचें तो पळयते आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हें आतां मरण म्हणल्यार एक लांब न्हीद एक या लांब पैणाक आमी सरी करीत वय मू आतां हिंदीन सांगचें जाल्यार जहाज का नंगर टूट गया और एक लंबा यात्रा पर चला गया म्हणून आतां आमची जिणी म्हणल्यार कशी नांगर घाल्ली दोण आतां नांगर घाला आमकां वय मू वो नांगर काडलो म्हणचे ता जिणयेचो ती दोण खंय वयता लांब पैण खंय वता म्हण सांगूंक जायना कितलीं वर्सां वता म्हण सांगूंक जायना तसली जिणी पावलोची एक लांब पैणार लांब विशेवार तो गेलो तो मात्र न्ही पेद्रू कितें म्हणटा पळया पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वरी 1:13 आनी 14 वळ ऐका पेद्रू कितें म्हणटा ऐका हांव 2 Peter chapter 1 verse 13 and 14 हांव या कुडीच्या तंबांत आसा सर या कुडीच्या तंबांत आसा सर हांवें तुमकां उगडासकन जागोवचो कुडीच्या तंबांत आसाचे तो कुडी कितें म्हणटे आसा तंबू म्हणटे आसा सर हांवें तुमकां उगडासकन जागोवचो म्हजो कायदो म्हण हांव लेखतां म्हजोय कायदोचोच आमचो हांगा कायदोचोच कुडीच्या तंबांत आसता पर्यंत तुमकां जागोवचो भावार्थांत जागे रावा सतांत रावा या सुवार्थेंत जियेया या भक्तींत जियेया आनी त्या वेळार तुजो म्हजो आत्मा कोणा सांगता एक जातलो जागोवचो म्हजो कायदो आमच्या सुमेजेचो क्रिस्तान म्हाका कळीत केल्ल्या प्रमाणे म्हजो तांबू कवळून व्हरचो वेळ लागीं पावला म्हूण तोय म्हणटा ताजो कंबू कवळून व्हरचो वेळ लागीं पावला पळया कशें देवाचे भावार्थी मनीस कशें जाणा जाले पळया स्वता पावलो कितें म्हणटा काय कोरिंथीयांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 5 वड 1 आनी 2 तोय कितें म्हणटा पळया 2 कोरिंथीयन चॅप्टर 5 वर्स 1 आनी 2 आसा संसारी आसा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू तोय म्हणटा कुडी कितें म्हणटा तो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो पळया मोडून गेलो म्हळ्यार मरण आयलें जाल्यार ह्या संवसारांत तुका नेमका मरण आयलें जाल्यार मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नातलो ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणा आनी खंयसर म्हण आज आमी आयकला वय मो ताका सत म्हणटल्याक तारण दिवच्या कारण तो जालो म्हण आमी आयकला वय मो कोण ताका सत म्हणटात मोगाळ भावडीनो तांच्या पासत एक सासनाचो तंबू खंय तयार आसा देखून आतां आमी दिसता पळय आमी एक्चुअल न्हय एक्चुअल आमच्या भितर आसा आत्मो भितर आसा बायलांक दिसचें केलें तंबू मात्र दिसते आसा वय मो दिसचें आमी न्हय दिसानतलो एकलो भितर आसा ती आमी
पाऊल म्हणटा पळया आत्मो एक मातयेच्या बिडारांत जीवन आसा वय मू कशें आमी पळया मातयेच्या घरांत जीवन आसा त्याच प्रमाणे पावलो म्हणटा एका मातयेच्या घरांत म्हजो आत्मो जीवन आसा हे मातयेचें घर पडोवन वेतलें वो तंबू पडोवन वेतलो पूण आत्मो पडोवन वेचोना म्हणटा. आतां वो कूड म्हणलो तंबू पडलो म्हणजे मरण आमकां आयलें जाल्यार वो आत्मो खंय वेतलो खंय वेतलो पळया. जीनभर देवाची खुशी केलाय सतांत जियेलाय देवबिरांतीन जियेलाय पवित्र आत्मा सांगता जियेलाय जेजू सांगता जियेलाय जाल्यार निजाय की मोगाळ भावा भयणीनो वो आत्मो सर्गार वेतलो पॅराडायस म्हणटा आमी वय मो खंय वेतलो. पूण देवाचें उतर आयको नाय देवबिरांतीन जियो नाय देवाच्या उतरा विरोध सेवका विरोध गेलाय तुज्याच मर्जीन जियेलाय जाल्यार आमी खंय वेतले हांव तेंय देवाचें उतर दाखयता. मुखार आमी आयकोवया देवबिरांतीन जियेल्लो लाजर खंय गेलो आयका लुकास वांजेल अवस्वर 16:25 वळ ऐका. लूक चॅप्टर 16:25 देवाच्या बिरांतीन जियेलो दुबळो लाजार खंय गेलो आणि कसो आसा पळया. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो हा. पुता तुजे जिणयेन तुवें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें असो उगडास कर. पूण तो तो तांकां सूख भोगता आनी तूं तें वळवळटाय. निजाय की सर्गार गेला जाल्यार थंय कितें आसा सूख आसा सुखान शांतीन तुजो म्हजो आत्मा देवा सांगात आसतलो. ओडोली फादर जेरीन सांगला सर्ग म्हळ्यार सुख संतोष शांती समाधान उजवाड मोगाळ भावभयणीनो थंय खंत ना दूख ना रडणे ना विळाप ना काळोख ना. खंय आसा देव बिरांतीची जिणी जियेल्यार देवाक मानूची जिणी जियेल्यार सर्ग आसा पॅराडायस आसा थंय सूख आसा शांती आसा संतोष आसा. आमी भिवची गरज ना. आत्मो देवा तावन आयलो देवा सर चिंच पाटी वेतलो. पूण मोगाळ भावा भयणीनो देवाच्या बिरांतीन आमी जियोंक ना. देवाची निंदा केला सेवकांची निंदा केला उतरांची निंदा केला आमी आयकोंक ना खालती जावना देवा मुखार जाल्यार आमी खंय वेतले आमचो आत्मो खंय वेतलो. जॉबाचो बूक अवस्वर 10:21 आनी 22 ऐका. जॉब चॅप्टर 10:21 आनी 22 ऐका. जाग्याक वेता तो मनीस ज्या जाग्याक वेता तो मनीस केदनाच पाटी येना तो केदनांच पाटी येना आनी जाणतू काळोख आनी अंधकार भरोवन आसा. थंय कितें आसा काळोख आसा आनी अंधकार भरोवन आसा. त्या जाग्याक वेचच्या आदी आमकां इल्लो सुशेग मेळो. त्या जाग्याक वेचच्या आदी आमकां इल्लो कुशेक मेळो. कित्याक त्या जाग्याक गेल्या उपरांत कितें आसा थंयचो काळोख रातचे परी थंय भरल्यात मरणाच्यो सावळ्यो आनी देसवाट थंयचो प्रकाश लेगून अंधकार थंयचो प्रकाश लेगून अंधकार जाल्यार अंधकार कसो भिरांकूळ आसूंक पुरो मोगाळ भावा भयणानो. प्रकाश उजवाड लेगून अंधकार खंय काळोख खंय खंय वचोंक जाय तुमकां हांगा वचोंक जाय की हांगा वचोंक जाय. पळया आजकाल मनशांक समजणी नासतना देवा विरोध सेवकां विरोध उतरां विरोध सुवार्ते विरोध जायतो लोक उलोवन आसा वय मो. पूण आतां तुका देव कांय करिना उलयल्यार देव सोडता. कित्याक तुका आयच्या दिसा विशांत मात्र कळीत आसा देवाक तुजें फ्युचर कितें जाता म्हण कळीत आसा. आमकां आयच्या दिसा मात्र कळीत आसा देवाक तुजें फ्युचर कळीत आसा भविश्यांत तुका कितें जावचें घडचें ताका कळीत आसा. आतां दोरी लांब सोडला कांय करिना विरोध उलया निंदा करा उपराटी रावा कांय करिना तो सोडला. कित्याक खंयच्या जाग्याक तूं वेताय तो जागो वेच्या पयलेंच तो तुका दाखयतलो हांगाच किंक्राटे मारूंक तूं सुरू करतलो. नाका सोम्या नाका नाका कांय जायना. पळया मनीस केदोळ पर्यंत जीव आसा पळया कुडींत देव विनंती करता खंय म्हाका आयक म्हजे लागीं ये म्हाका खालतो जा म्हणून. पूण जेन्ना हांव आनी तूं मेल्या पळय मागीर आमी विनंती करता खंय देव. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:20 ऐका. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 5:20 वळ ऐका. पळया आमी जीव आसता पर्यंत देव विनंती करता पूण आमी आयकना. ऐका तर आमी क्रिस्ताचे दूत म्हळ्यार रायाबारी आमी ताजे क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखार देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता. आतां आमी कितें करना आसा विनंती करता भावा भयणीनो सांग पावली म्हणटा पोर आत्ता पांयांक पडटा म्हणटा तो ऐका जिवीत जोडून घेया सर्गार वसा देवा सांगता जियेया जैते म्हणटा जाय म्हणून विनंती करता. देव विनंती करनासा पूण मनीस ऐकना. पूण जेन्ना वो कूड म्हणलो तंबू वेतलो मनीस सासणाच्या घरा वेतना थंय मनीस विनंती करतलो पूण देव ऐकना. तो वेळ गेलो
तो वेळ काबार जालो पाती आनी कितें आसा पळय जॉबाचो बूक वचोन 18-14 उलयका जॉब 18:14 ऐका थंय कितें म्हणटा कोणाच्या आदीन ते आत्मे जातले पळया सुरक्षित तंबांतलो ताका भायर काडतात सुरक्षीत तंब बांधलो ताका भायर काडताच आणि आकांताच्या रायाशी हाडतात खंय हाडतात हिंदेच्या बायबलांत बरें बरयलां हें उतर उसका शरीर उससे छीना जाता है और भयानक तका राजा के हाथ में सौंपा जाता है म्हणून ताजी कूड आसात पळय खोट्या मनशाची देव बिरांत नतलेल्याची देवाक ऐका नतले भावार्थाच्या वाट्यांत जिये नतलेची या देवाची ताच्या सेवकांची उतरांची निंदा केल्या मनशांची कूड वण घेतात उसका शरीर उससे छीना जाएगा और भयानक तकर राजा के हाथ में सौंपा जाएगा म्हणून कोणाचो कोण तो राय कोणाच्या हातान दितात आनी पुढे ऐका कोणाच्या हातान दितात सारकें कळटा सुरक्षित तंबांतलो सुरक्षीत तंब बांधलो ताका भायर काडतात म्हणजे त्या कुडींतलो ताका भायर काडतात ताचो जीव वण घेतात मात्र न्ही आणि आकांताच्या रायाशी आकांताचो राय बेलजेबल सैतानाचो मुखेली बेलजेबलच्या हातांत हाडतात ताका दितेले दुष्ट का दुष्टों का हाथ में उनको सौंपा जाएगा म्हणतात कठीण कठीण शिक्षा दितेल्या दुष्ट आत्म्याच्या हातांत ताजो आत्मो जातलो खंय वसोंक जाय डिसायड कर हांगाच इशीन गी दिशेन उजव्याक गी दाव्याक जॉबाचो बूक वचवर 30 आणि 3 22 वळयका जॉब 33:22 ऐका थंय कितें म्हणटा तासो आत्मो फोंडाक लागीं सरतलो सर्गाक न्ही खंय फोंडाक दुष्ट मनशाचो आत्मो फोंडाक लागीं सरतलो आणि ताचो जीव मेल्ल्यांचे सुवातेक मेल्ले म्हळ्यार ते दुश्टांतले दुष्ट खोटे आत्मे आसात पळय तांच्या आदीन तो आत्मो जातलो मोगाळ भावा भयणानो देव भिरांत कितल्या गरजेची भावार्थ कितल्या गरजेचो सत्ताची जिणी कितल्या गरजेची आतां आमकां कळीत जायजे आत्मो वेचो आसा देवा सरशी वेतलो नांद्रा दुस्मना सरशी तो वेतलो खंयचें जाय तुवें आनी विंचून काडी येत मागीर आमकां चान्स ना एक पोटी या कुडींतल्यान आत्मा विंगड जालो तुका नेमका चान्स ना ऑप्शन ना हे चान्स तुका नेमका देवान दिला अवकाश दिला जैत्यवंत परिवारांत भितर सरचो त्या क्रिस्ता संगता जैत्यवंत जावची ती वाट तुका नेमका दाखयला मोगाळ भावा भयणानो ते जिवीत तुका नेमका दिला आमच्या पुर्वजां विशयांत बरयला वय मू अब्राहम मेलो इसाक मेलो जॅकोब मेलो कितें जालें तांचें पुरा पुर्वजा समय एकल्या विशयांत आमी आयकव्या उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 25:7 आणि 8 ऐका बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 25:7 आणि 8 वाच अब्राहमाची सगळे जिणयेची वर्सां 100 पाऊंड कितले 170 दोगी 175 उपरांत ताणें प्राण सोडलो आमी कितें चिंता प्राण सोडलो जालें ताका पुरले आनी आयल्या म्हणून काबार जालें म्हणून निंगी आज आमच्या चिंता भशेनच तो मेलो न्ही ताका कुडल्या पोंडान घाल सोडी आमी हांगा पेस्त करया म्हणून काबार जावं ना मेल्या उपरांत जिणी थंय जावन सुरू जाता तुज्या आनी म्हज्या मरणाचो दीस सासणेक जिविताचो पयलो दीस मोगाळ भावा भयणानो काबार जावन आमी चिंता तो गेलो ती गेली ताका गेली आनी पेस्त करया परवा बकऱ्या मासरान बरें पेस्त करया आयतारा पयल्यांचो ओडोवन सोडया दिशेन म्हण लोक चिंता प्राण सोडलो म्हणटच काबार जालो म्हण चिंता ना अब्राहम कितें जालो उपरांत ताणें प्राण सोडलो वर्सां भरून उतार प्रायर तो मेलो आनी आपल्या पुर्वजांसोवे तो एक कोटलो ताजे पुर्वज एका जाग्यार जीवन आसात ताच्या पुर्वजांचे आत्मे एका जाग्यार जीवन आसात आनी त्या नितीवंत आत्म्या सांगात अब्राहम एक जालो मोगाळ भावा भयणानो खंय आसा अब्राहम तुमी आयकला मू लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या चरित्रांत आयकला मू लाजर वचून खंय गेलो अब्राहम खंय गेलो देखून अब्राहम खंय आसा आमी खंय वचोंक आसा आनी एक पुटी आमी वाट चुकोवन दुसरे कडेन गेल्यार मागीर दुसरो आमकां कांय करूंक जायना लुका सवांजेला वस्वर 16:20 आणि 6 ऐका चुकोवन खंय म्हणे हेमकोंडाक तुजें म्हजो आत्मो गेलो परत्यान सरकार वयचे चान्स ना तुका आनी म्हाका परत्यान आत्म्याची वाट बदलूंक जायना ट्रान्सफर करूंक जायना एका जाग्यातून अनेक जाग्याक लूक 16:26 वाच ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मध्ये व्हडले कंदक आसा त्या वरवीं हांगा जावन तुमचे कुशीक वसोंक
कोण सोत्तीच जाल्यार सत्तीच जाल्यार ताच्यान वसोंक जायना. ट्रान्सफर करचे काय प्लॅन मागीर चान्स ना. हो अवकाश तुका आनी म्हाका दिला मोकळा भाव भयणीनो. देखून देवाचे उतर आमी आयकलें तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी कुडीन ते बोवाळ आसतना गटाय आसतना सकत आसतना सरस्वरा देवाचो मोग करा, ताका विश्वास रावा, भावार्थान जियेया, सतान जियेया. देवा तावन आयलो परत देव घेतलो. जेजू सांगता आमी जैतेवंत जातले हांव त्या जैतेवंत परिवारांत एक जातले हांव. हेंच भाग हांगा असले हर एकल्यांक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.